सरकार करिना म्हण शेवटाक आमदाराकच आपल्या बोल्सांतल्यान पयशे मोडून शाळा उबारपाची जबाबदारी घेवची पडल्या। हे चित्र महाराष्ट्र, बिहार व यूपीचे न्हू, केपेच्या काजुवाडो गांवांतले शाळेची ही अवतिकाय। आयकात विकासाच्या राज्यांतले शिक्षण व्यवस्थेची भकास गाता। आज आम्ही आसात ते काजुवाड्यार आसात आणि हो काजुवाडो म्हणटा तो केपें मतदारसंघा पडटा आणि वो पिल्ला जी मोरपिल्ला पंचायत आसा ह्या पंचायतीक येता। आणि आज आमी तुमकां हेचे पयलीं दाखयल्लें की जी हांगा शाळा आसा ह्या शाळेची किती परिस्थिती जाल्या। दोनच एक रूमाक आख्खे पयली ते चवथी म्हणल्यार भुरगीं शिकतात आणि जवळ 34 भुरगीं आसात। पण ही शाळा आसा ती सुद्दां लोकांल्या भाड्याच्या घरां आसली। आणि आज हो जो जागो आसा हो जागो आज ह्या लोकांनी एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक दिल्लो। पण दुर्दैव आमचें की एज्युकेशन डिपार्टमेंटान हांगा कांयच केलें ना। हांगा एक जाणटेल्याले म्हण आसा की जब दिल आ गया गधे पे तो परी क्या चीज है। हेच म्हणली जे आसा हें आज खरें ठरले कडेन आसा। कित्याक जे एज्युकेशन डिपार्टमेंट आसा हेंकां ह्या भुरग्यांची पडोन गेलें ना। त्या भुरग्यांक हांगा खाचीक अशें मरात, तुम्ही अशें शिकात, तांकां शिक्षण म्हूण तें नाका म्हणून आज ही परिस्थिती येयले कडेन आसा। आज ह्या गांवच्या लोकांनी एकट्यान जावन आज तेणी फावंडेशन स्टोन घातले कडेन आसा आनीक बेगीच्या बेगीन ही शाळा कंप्लीट करता म्हूण तेणी सांगले कडेन आसा। कित्याक एज्युकेशन डिपार्टमेंट जर कांयच करना ह्या भुरग्यांची परिस्थिती त्या शाळेंत पळयात किती जाली ती। शेणाच्या हितूंक शिकतात, शेण काडून भुरगीं शिकतात आनीक हे शेण काडटर एक भुरग्यांक कितें जावपाक शकता। कित्याक आतां पयलींच्या सारकें शेण म्हूण तें बरें ना म्हणून हांगा मागतात की बेगीच्या बेगीन आज MLA जो आसा ह्या MLAन हांगा येवन फावंडेशन स्टोन हातभार लायले कडेन आसा। आनी तेणी सांगलां की बेगीच्या बेगीन आमी ही शाळा जी आसा ही बांदून ह्या भुरग्यांक दितली म्हणून। उदक हे बेजीक वस्तू एड्युकेशन हे हांव भुरग्यांक लोकांक पयलीं दितलो आनी ते विचारान आनी ते लायनीन हांव मुखार चलो। आज म्हाका दिसता तुमकां दिसती पडटा दोन ऑपोजिशन आहा, आमी रुलिंगा नाही बट सरकाराकलो आदार घेन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक आदार घेन आमी म्हाका दिसता जात तितली आहाय तितली गव्हर्मेंट स्कुलां जावं ते खोला जावं ते बारशे, मोरपिल्ला आनी केपें लोगीत हांवें हे स्कुलाची सगळी गव्हर्मेंट स्कूल रेनोवेट केली। रमेश बाबान म्हणलें गोरवांक गोट तरी बरो आहा म्हण जायत पाट म्हज्या भाशणां म्हणटा बट आमगे स्कूल बरी ना म्हण पार्टी स्कूला चोवन ताणें गोरवांक गोट म्हणलो। आज स्कुलांक गेल्यार बसपाक शिंकपाक दिसता। आज मोरपिल्लो आसाय स्कुलांक बसोन भुरग्यांक शिंकपाक उमेद येता। हेजें व्हडलें काम केलें हांवें बट एक ल्हान काम एक अराउंड अबाउट 3 रूम टॉयलेट तांकां दोगांक भुरग्यांक लेडी चेवळांक आनी चेड्यांक टॉयलेट ब्लॉक आनी रूम हे हांव म्हगे स्वता पयशांनी हांव करतां। कित्याक म्हाका जाय भुरग्यांक बरें शिक्षण मेळ्ळें आनी दीस इज द बेजीक जे फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ हे बेजीक। आज सरकार IIT आता NIT आता NIT ऑलमोस्ट 1000 करोड मुळे आमगेले 4 किलोमीटरच्या देमानी चोयल्या तुका 1000 करोड NIT येयली। आज एक म्हाका सुद्दां 15-10 लाखांचे स्कॉलिंग बांदपाक सरकार फुडें फाटपड आसलो। हांव सरकाराचो गुन्यांव करना कित्याक जे आमी निवडून हाडले हे मनशान समज सरकारा दोळे मुखार हाडले जाल्यार सरकार करपाक शकतालो। आम सरकारा सगळे फुडें गुन्यांव करपाक शकनाय बट जेन्ना मुगेले म्हाका दिसलें बाबा सरकाराक हो टायम आहा हे प्रोसेस जावपाक आनी 2 वर्सां हांव चोयलो जायना म्हणून हांवें लास्टाक चिंतलें बाबा हे भुरग्यां पासून हांव कितें तरी करतलो आनी आज आमी फावंडेशन घायलां सगळ्या तुमगे आदारान पेरंट्सांक देव बरें कर म्हणटा। आणि शाळेची आयची अवतिकाय सांगताना आमदारान गावातल्या लोकांक मुखार व्हरपाक कसली मोख दवरल्या तेवूय उपसरपंच प्रकाश वेळीपान सांगले। उमेदीची गजाल, खुशेची गजाल कित्याक गेली 35 वर्सां गोंय स्वतंत्र जालें, भारत देशूय बी स्वतंत्र जालो। स्वता ह्या काजवाड्यार शिकिल्लो भुरगो आयज डॉक्टर उल्हास गांवकर आयज हेडमास्टर म्हणून काम करता। त्या पातळीचेर पावलो, काही इंजिनियर जाले, काही बरे असिस्टंट प्रोफेसर जाले, खुबशे गव्हर्मेंट सर्वंट ह्या वाड्या वयल्यान गोवा गव्हर्मेंटाक काम करता आसतना आमकां पळोवपाक मेळ्ळे ते ह्या शाळेंत शिकिल्ले। पूण वायट गजाल, दुखाची गजाल ते जेन्ना शिकताले जी आतां प्रायमरी शाळा आसा ती शाळेन घरान आसा, पावसान गळटा आनी ती सकयल शेण मातयेची आसा, बेंचीस आसले सारक्यो नासले सारक्यो सकयल बसून सुद्दां काही भुरग्यांनी शिक्षण घेतलें आनी आतांय बी तीच परिस्थिती आसा। वेळ खूब गेलो पूण हांव प्रामुख्यान 365चे आमचे रमेश बाब आसात, तेणी हे उजवाड्याक हाडलें आनी
आमदार जातकीर पयर हांव म्हणलें आमदार उलोवपाक भंय दिसता म्हणल्यार आमी केलें म्हणून. कित्याक गेल्ल्या कामाक आमदार आमगे जेन्ना पळय केप्यां नंबर 1 हो ताणी एक स्लोगन सोडलो, केप्यां नंबर 1 करपा खातीर आपूण आयला. हे कोण म्हणपाक शकता? जो शिकिल्लो आसा तोच मनीस म्हणपाक शकता. तो आमचो आमदार शिकिल्लो आसा, एज्युकेटेड आसा, एक्सपिरियन्स आसा. तेन्नाच्यान जें जें काम फुडें गेलें करपाक सुरवात केली तें काम आपूण केल्लें, तें काम आपूण केल्लें, हें काम आपूण केल्लें. 35 वर्सां जालीं हें घरान काम, हें स्कूल चलता. फाल्यां म्हणनाका हें हांवें केल्लें म्हणून, हें जावपाचें आसलें म्हणून. 35 वर्सां केप्यां मतदारसंघात एज्युकेशन मिनिस्टर म्हळ्यार जावन गेले, डेप्युटी CM म्हळ्यार जावन गेले. ह्या शाळेचें लक्ष पडूं ना काय कितें? ह्या गांवच्या लोकांनी सांगूं ना काय कितें? हो एक प्रश्न चिन्ह आसा. आनी हें सगळें जेन्ना आमदार एल्टन डिकोस्टा आमचे आमदार जाले केपेचे, तेन्ना पयलो आवाज केपेच्यान जो उठलो तो एज्युकेशनाची चळवळ. एज्युकेशन भुरग्यांक बरें मेळपा खातीर इन्फ्रास्ट्रक्चर बरें मेळचें ही पयली चळवळ ताणें सुरू केली. भुरग्यांक बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर मेळचें, आमकां मेळूना तें मेळूना पूण येणाऱ्या काळान जी भुरगीं शिकतात तांकां बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर मेळचें. आनी आमी अशें म्हणटात की भुरगीं म्हणल्यार देशाचें भविश्य. अशें शाळेन शिकून भविश्य भुरग्यांक करून दाखयलां. पूण कितले वर्स पर्यंत अशें शिकत रावपाचें? हो विशय गांवचे सरपंच, महिला, पालक तुमी सगळीं आमदारा कडेन मांडलो. आमदाराक परत परत तुमी हेजी याद करून दिली. आनी आमच्या आमदाराची एक बरी गजाल म्हळ्यार ताका बरी गजाल आसा ती परत परत सांगपाक गरज पडना. आनी ताजे लक्षान गेलें. स्वता तेजी घरकान टिचर आसा, ते स्वता एक स्कुलाचे ट्रस्टी आसात, म्हणल्यार ताका खबर आसा एज्युकेशनाचें म्हत्व. ते स्वता प्रोफेशनान इंजिनियर आसा, ताका खबर आसा हें कितले बेगीन काम करपाक जाता आसलें, तें इतलें वर्स लागपाक नाका आशिल्लें. आनी आयज खुशेची गजाल इतल्या खातीर हांवें म्हणलें की इतले वर्सांनी आमकां मुरपिल्ला पंचायत क्षेत्रांत काजूवाड्यार आमकां हो जागो गव्हर्मेंटाक दान केलो ह्या वाड्यावयल्या लोकांनी. पूण आयज पर्यंत सुद्दां गव्हर्मेंटान जें फॉर्म 1 आनी 14 आपलें नांव हाडलें ना, अजून बांदपा खातीर सुद्दां अजून प्रयत्न केले ना. म्हणटकीर शेवटाक खूब अंत पळयलो. आमदाराक बी 2.5 वर्स मायज जालें हें जावन करतो म्हणून रावलो. पूण तांणी परत परत हांगा येवन पळोवन ते भुरगे कशी क्लासी शिकतात बसतात हें सुद्दां हेडमास्टरान वचून सराच्या कानार घातलें. पळोवंक नजो जायना जालें पळोवपाक, म्हणून घेवन आमदारान एक डिसिजन घेतलें. त्या डिसिजनाक वालोर, त्या डिसिजनाचे आमी अभिनंदन करपाक जाय की ते आयले आनी म्हणपाक लागले ह्या जाग्यार हांव स्वताच्या पयशान हें आपूण उबी करून दिता. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी सानिका नागवेकर.